नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. आज 77व्या प्रजासत्ताक दिसा निमतान कर्तव्य पथाचेर आयोजित राष्ट्रीय कार्यावळीचे फुडारपण राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी राष्ट्रीय युद्ध यादिस्तिकाचेर ओंपली आर्गां. गोयचे राज्यपाल पुसपती अशोक गजपती राजू हांणी बांबोळे जाल्ल्या कार्यावळींत बावटो हुबोवन संचलनाची केली पळोवणी. देशाची उदरगत करतना समावेशक आनी शाश्वत उदरगतीचेर भर दिवपाचें केलें आवाहन. केंद्र सरकारान प्रजासत्ताक दिसाच्या पूर्व सांजेर जाहीर केले पद्म पुरस्कार जैतिवंतांची नांवां. मूळ गोंयकार डॉक्टर आर्मिंदा फर्नांडीस हांकां पद्मश्री पुरस्कार जालो जाहीर. बोंडवळ तळ्या लागीं 150 मीटर अंतरा मेरेन कसलेच तरेचे बांदकाम वा वसणुके खातीर परवानगी मेळची ना. शार उदरगत मंत्री विश्वजीत राणे हांणी युनिटी मॉल प्रकरणात हस्तक्षेप करून केली घोषणा. आनी 77व्या प्रजासत्ताक दिसा निमतान दूरदर्शन तशेंच आकाशवाणीच्या कर्मचाऱ्यांनी एकठांय येवन आयोजीत केली कार्यावळ. उपमहासंचालक संदीप श्रीवास्तव हांणी कार्यालयांत हुबयलो पावटो. आनी आतां खबरो विस्तारान. आज भारताच्या 77व्या प्रजासत्ताक दिसा निमतान नवी दिल्लीच्या कर्तव्य पथार आयोजित राष्ट्रीय पावंड्या कार्यावळीचे फुडारपण राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी केलें. कार्यावळीची सुरवात करतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी राष्ट्रीय युद्ध यादिस्तिकाक भेट दिवन हुतात्म्यांक फुलां ओंपून नमन केलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी कार्यावळीचे मुखेल सोयरे युरोपियन संघटनेचे अध्यक्ष आंतोनियो कॉस्ता तशेंच युरोपियन आयोगाचे अध्यक्ष उर्सुला वॉन देर लेन हांचे सयत कार्यावळीत येवकार केलो. भारताचो राष्ट्रीय पावटो हुबयले उपरांत राष्ट्रगीत गावन 21 तोफांची सलामी जाली. कार्यावळी वेळार राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आंतरराष्ट्रीय अंतराळ स्टेशनाचेर वचून येवपी भारतीय हवाई दळाचे कॅप्टन शुभांशु शुक्ला हांकां अशोक चक्र भोवमान भेटयलो. त्या उपरांत प्रजासत्ताक दिसाच्या संचलनात तरेकवार राज्यांनी आपआपले पथक सादर केले. हे संचलनाचे मुखेल आकर्षण संरक्षण दळाचे वतीन सादर केल्ल्या चित्ररथार ऑपरेशन सिंदुराचो मुखेल विशय घेवन ब्रह्मोस आनी आकाश शस्त्र प्रणाली तशेंच सूर्यास्त ही रॉकेट लॉन्चर प्रणाली ते भायर मुखेल युद्ध टँक अर्जुन हे सुद्धा संरक्षण दळाच्या चित्ररथान आस्पावीत केल्ले. आज गोयच्या गोंय विद्यापीठ मैदानाचेर जाल्ल्या प्रजासत्ताक दिसाच्या राज्य पावंड्यावेल्या कार्यावळीक गोयचे राज्यपाल पुसपती अशोक गजपती राजू हांणी भारताचो तिरंगो हुबोवन सादर केल्ल्या संचलनाची पळोवणी केली. कार्यावळीत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे सयत केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक, वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर तशेंच हेर प्रशासकीय अधिकारी आनी मानेस्त हाजीर आशिल्ले. कार्यावळीत उलोवप करतना विकसीत भारत 2047 आनी विकसीत गोंय 2037 हे साध्य करचे खातीर उदरगत समावेशक आनी शाश्वत आसप गरजेचें अशें मत राज्यपाल पुसपती अशोक गजपती राजू हांणी उक्तायलें. गोवा 2037 and Viksit Bharat 2047, our responsibility is to ensure that growth is inclusive, institutions are strong, opportunities are equitable, and development remains sustainable. On this Republic Day, let me reaffirm our faith in the Constitution, our commitment to national unity, and our shared duty towards building a prosperous, just, and compassionate society. May the Republic continue to grow in strength and wisdom. May Goa continue to progress in harmony and confidence. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी प्रजासत्ताक दिसा निमतान समेस्तांक परबी भेटयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला भारताक 2047 मेरेन जाल्यार गोंयाक 2037 मेरेन विकसीत करपाचेर सगळ्यांनी एकठांय येवन योगदान करचें असो उलो मारलो. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्यांनी बरयल्ल्या ह्या घटनेच्या आधारेचेर हे केंद्र सरकार आणि राज्य सरकार सातत्यान चलता. ह्या प्रजे खातीर सरकार दोनीत काम करीत आसता. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचे विकसीत भारत आणि विकसीत गोवा हे स्वप्न साकार करपा खातीर आमचें सरकार सातत्यान वावुरतलें. इतकेंच सांगता आनी प्रजासत्ताक दिनाच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा.
77व्या प्रजासत्ताक दिसा निमतान दक्षिण गोंयच्या मतांनी सल्दाना प्रशासकीय संकुलांत कार्यावळीचें आयोजन जालें. कार्यावळीचे मुखेल सोयरे म्हूण भौशीक बांदकाम मंत्री आनी मडगांवचे थळावे आमदार दिगंबर कामत तशेंच नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेकार, दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी एकना क्लिटस, पुलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्मा तशेंच हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. मंत्री दिगंबर कामत हांणी बावटो हुबयल्या उपरांत मानवंदना स्विकारून पुलीस तशेंच शालेय विद्यार्थ्यांनी सादर केल्ल्या संचलनाची पळोवणी केली. आपल्या उलोवपांत तांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला देशांत जाल्ल्या साबार उदरगतीच्या कामाचो नियाळ घेतलो. हांव गोंयकारां कडेन हात जोडून विनंती करता, हे तुमच्या भुरग्यां खातीर आसा, तुमच्या भुरग्यांचें दायज आसा. तुमच्या भुरग्यांक IIT खातीर भायर वचपाची गरज पडपाना. आतां NIT खातीर गोंयच्या भुरग्यांक भायर वचपाक पडना जाल्यार हांगा कुंकळ्ळेच्या भागांत उबी जाल्ली NIT ही गोंयच्या भुरग्यांक आज बरें शिक्षण दिता. त्याच भशेन फाल्यां IIT गोंयांत उबी जाली जाल्यार ताचो फायदो गोंयच्या भुरग्यांक जातलो. गोंयच्या भुरग्यांचे फ्युचराचो विचार प्रत्येक जाणांनी करचो आनी कितें तरी सेंटिमेंट्स घेवन प्रत्येक गजालीक विरोध करप हे कमी करचें. खंय जाय थंय नाका ना जाय हो प्रश्न वेगळो, पूण जेन्ना कितें अशें एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट्सान येता तांकां स्वागत करप हें आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य आसा. तें सगळें आमच्या लोकांनी गोंयकारांनी करचें. बरे संस्था गोंयांत स्वागत करच्यो अशें हांव मागतां. आनी परत एकदां तुमकां सगळ्यांक रिपब्लीक डे गणतंत्र दिवसाच्यो उलोवणीक परबी दिता आनी एक संकल्प आमी सगळे जाण घेवया. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचें स्वप्न विकसीत भारत 2047 आनी डॉक्टर प्रमोद सावंताचें स्वप्न विकसीत गोवा 2037 हे आचरणांत हाडपा खातीर हातांत हात घालून सगळ्यांनी काम करचें असो उलो तुमकां मारता. प्रजासत्ताक दिसाच्या पूर्वसंध्येर भारत सरकारान पद्म पुरस्कारांची घोशणा केली. तरेकवार मळार भारताच्या उदरगतीच्या प्रवासान योगदान करपी देशांतल्या खाची कोनशांतल्यान वेंचून काडिल्ल्या ह्या भौमानिस्तांची आतां वळख करून घेवया. अनुवर्सा भारत सरकारान एकूण 131 पद्म भोवमानाची घोशणा केली. हातूंत 5 पद्म विभूषण, 13 पद्मभूषण जाल्यार 113 पद्मश्री भोवमानाचो आस्पाव आसा. नामनेचे चित्रपट अभिनेते धर्मेंद्र तशेंच केरळचे सामाजीक कार्यकर्ते VS अच्युतानंद हांकां मरणोपरांत पद्मविभूषण भोवमान जाहीर जाला. मूळ गोंयच्यो डॉक्टर आर्मिंदा फर्नांडीस हांकां 1989 वर्सा एशियांतली पयली मनीस दूद बँक स्थापन केल्ले खातीर पद्मश्री भोवमान फावो जाला. पद्म भोवमानाच्या घोशणे सयत देशांतल्या अनेक अनवळखी व्यक्तिमत्वांक नवी वळख मेळ्ळी. अजून मेरेन लोकांमुखार येनासतना शांततायेन वावर करपी ह्या 131 व्यक्तिमत्वांक भारत सरकारान भोवमान जाहीर केल्यात. ह्या वर्सा जाहीर जाल्ल्या पद्म विभूषण भोवमाना खातीर कला क्षेत्रांत उत्तर प्रदेशाच्यो N राजम, लोककार्या खातीर केरळचे KT थॉमस तशेंच साहित्य आनी शिक्षण क्षेत्रांत केरळच्यान P नारायणन हांचो आस्पाव आसा. पद्मभूषण भोवमाना खातीर महाराष्ट्रांतल्यो नामनेच्यो गायिका अलका याज्ञिक, भगत सिंग कोश्यारी, कलिपट्टी रामसामी पलानीस्वामी, मामुट्टी, डॉक्टर नोरी दत्तात्रेयडू, पीयूष पांडे, SKM मैलनंदन, शतावधानी R गणेश, शिबू सोरेन, उदय कोटक, VK मल्होत्रा, वेल्लपल्ली नटेसन तशेंच विजय अमृतराज हांचो आस्पाव आसा. भोवमान फावो जाल्ल्या कांय जैतिवंतांनी भारत सरकाराचे उपकार मानतना आपली प्रतिक्रिया दिली. ये तो बहुत बड़ा मेरे के लिए बहुत बड़ा सिक्योरिटी है. हम सरकार और भारत सरकार का ये जो मेरे को ये पद्मश्री अवार्ड दिया, हम जैसे एक छोटा मोटा आदेश को ये सम्मान मिला तो बहुत बहुत आनंदित हूँ. नहायत खुशी हुई कि मैं भी इस लायक हूँ कि मेरे काम को सराहा गया और कौमी सतह पर मेरे पास इस वक्त भी बहुत सारे अवार्ड्स मिले हैं, लेकिन कद्र कीमत की लिहाज से ये अवार्ड मेरे लिए बहुत ही फ़ख्र की बात है. मेरे पूरे परिवार को मैंने गर्व है इनके इस अवार्ड पर. हज़ारों से ज़्यादा बच्चों को उन्होंने फ्री ऑफ कॉस्ट सिखाया है, किसी से फीस नहीं लिए हैं. बस यही उनका जीवन था, एकदम
पूर्ण समर्पित थे। खबरापत्रांत घेऊया एक ल्हानसो विसव. सावधान देवगणों, ये तो हलाहल विष है। कामधेनु, वो माता कामधेनु ही है जो इस प्रलय और विनाश को रोक सकती है। तेरी महिमा कोई न जाने, कामधेनु माँ। माता कामधेनु की माता कामधेनु कामधेनु कामधेनु। गाइस, मुझे लगता है वैसे रूम में बैठ के एनालिसिस करने से कुछ नहीं होगा, पीजी जाके ही इन्वेस्टिगेशन करना पड़ेगा। और इस बार एनी और मालविका तुम लोग इसको लीड करोगे ग्राउंड से। सो मैं और मालविका पीजी जा रहे हैं टेनेट्स बनकर। वो कहीं पर भी छुपाओ मिस्टर अरोड़ा, विल मेक श्योर वी गेट बच के निकल ना पाए कोई क्रिमिनल स्कैमर, सुन ले तेरा केस क्लोज। हर पल साइबर क्राइम की दुनिया बच के रहना, सोमवार से गुरुवार रात 10 बजे डीडी नेशनल पर। विसवा उपरांत येवकार पळया मुखावेल्यो खबरो. म्हापशा जाल्ल्या प्रजासत्ताक दीस कार्यावळीत पर्यटन मंत्री आनी पर्वरीचे आमदार रोहन खंवटे हे मुखेल सोयरे म्हूण वांटेकार जाले. कार्यावळीत बावटो हुबयल्या उपरांत तांणी संचलनाची पळोवणी केली. कार्यावळी मजगतीं राज्यांत तरेकवार मळार नामना मेळयल्ल्या 19 बार्देशकारांचो तांणी भोवमान केलो. कार्यावळीत उलोवप करतना भारतीय संविधानाच्या आचारसंहितेचो उगडास करून आमचो संविधान हो आमच्या भव्य लोकशायेचो एक महत्वाचो मिला फातर जावन आसा अशें तांणी सांगलें. गरीब, मध्यवर्गीय, शेतकरी, कामगार लोकांक म्हजें घर म्हळ्यार फक्त 4 वण्टी न्हय तर सुरक्षीत भविष्याची गोंय सरकाराची गॅरंटी आसा. पर्यटनाच्या वांगडाच शेती वेवसाय हो सुद्धा राज्याचो अर्थव्यवस्थेचो घटमूटपणो आसा. आधुनिक तंत्रज्ञान, ऑर्गेनिक शेती, वॉटर कन्झर्वेशन आनी शेती पूरक उद्योगांचेर भर दिवन गोंय परतून शेती समृद्ध जावपाक लागला. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा सकयल राज्य सरकार अंत्योदय तत्वाचेर काम करता. गरीबांतल्या गरिबा मेरेन सरकाराच्या सुविधांचो लाभ पावोवपा खातीर सरकार काम करता. सांगपाक अभिमान दिसता तो म्हळ्यार केंद्राच्या ग्रामीण रोजगार उपक्रमांनी देशाची सामाजीक आनी आर्थीक सुदारणा केल्ली आसा. हालींच विकसीत भारत रोजगार आनी आजिविका मिशन गॅरंटी कायदो केंद्रान संमत केला. तो आदल्या मनरेगा कायद्याची सुवात घेता. ग्रामीण भागातल्या रोजगाराक उदरगतीचे माध्यम करपी हो कायदो विकसीत भारत 2047 ते ध्येय साध्य करपी आसा. दिवचलच्या उपजिल्हाधिकाऱ्याच्या कार्यालयांत आयोजित प्रजासत्ताक दीस कार्यावळी दिवचलचे आमदार चंद्रकांत शेट्ये हांच्या सयत मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी लेगीत वांटो घेतलो. ह्या वेळार उलोवप करतना देशाच्या उदरगतींत नागरिकांचो वांटो अमूल्य आसता आनी लोकांच्या सक्रीय सहकार्यानूच एक सशक्त देश घडोवंक शकता अशें ह्या वेळार आमदार चंद्रकांत शेट्ये हांणी सांगलें. आमच्या शेतकऱ्यांक आम्ही कसे सपोर्ट करतले, वेदर इट इज एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट असतले तांचे जे लॉसीस आसा बिकॉज ऑफ अनसिजनल रेन ते कसे कंपेन्सेट करतले, बाकीचे WID तांकां कसे सपोर्ट करतले, खंय खरोच बंधारो जाय जाल्यार खंय खरी ड्रेनेज जाय ती कशी करतली, फेन्सिंग कसो आमी तांकां हेल्प करतले, कम्युनिटी फार्मिंग हे कशें शिकयतले आमी. कम्युनिटी फार्मिंग ही सगळी गरज आसा, काळाची विशय आसा. आज कम्युनिटी फार्मिंगान ऑलमोस्ट 90% तुका हे मेळटा, सबसिडीज मेळटा तुका. हे सगळं अशें प्रत्येक विशयाचेर हांव एकूच विशय म्हणटा, जस्ट सांगता डेटा, तर प्रत्येक विशयाचेर विचार करा आणि त्या खातीर आमी प्रत्येक जाणांनी आमचे जे जे काम आसा ते एकदम परिपूर्ण कशें करतले, परफेक्शन टू द स्टेज हे कशें करतले, आणि कोणी जर चुकता जाल्यार बरे भाशेन कशें समजयतले
Yet sometimes you need to be strict. कशें आसता, you cannot use one yardstick for everyone. For each one it is different आसा. अशें जर केलें जाल्यार गोंय आमचें स्वयंपूर्ण बाय 2037 जावपाक वेळ लागपाचो. सरकारान राबयल्ल्यो मोहिमो एक दिसाच्यो आसनात तेन्ना लोकांनी लेगीत त्यो आपल्या जीवनशैलीचो एक भाग समजून त्यो आपणावप गरजेचें अशें आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी सांगलें. विकसीत भारत 2047 जावं वा स्वच्छ भारत लोकांनी ह्या मोहिमांनी सक्रीय वांटो घेतल्यारूच हें सपन खरें जावं येता अशें तांणी मुखार सांगलें. प्रत्येक वेळाचेर आपले जे विचार आसतले हे देशवासियांक कशें जे मदत जातली, आज समाजाक आपली मदत कशी जातली, आज ह्या जगात सगळ्यात हो सार्वभौम देश आणि धर्मनिरपेक्ष देश म्हणजे कोणाचेच हांगासर खंयच्या धर्माचे वर्चस्व ना, सामाजीक असो देश, हे तीन गोष्टी जर हे तीन मूल्यांकनां जर आमी आमच्या आंगान जर थोडी बाळगली, ही जबाबदारी आमच्या गव्हर्नमेंट सर्वंटांची किंवा गव्हर्नमेंट अधिकाऱ्यांचीच ना, सर्वसामान्य जनतेन हे जर विचार जर आपल्या मनात जर धरले, या तीन गोष्टींची जर मूल्यांकनां जी आसा त्या दृश्टीन आपले जर विचार जर चालू दवरले जाल्यार प्रत्येक मनशाची जी जबाबदारी आहा ती तीक्ष्णतेन आमी ह्या समाजा खातीर दिवंक शकता, आमचें डेडिकेशन दिवंक शकता. पेडण्यां शासकीय संकुलांत लेगीत आयोजीत केल्ल्या प्रजासत्ताक दीस कार्यावळींत नुस्तेमार मंत्री निळकंठ हळर्णकर हांणी बावटो हुबयलो. ह्या वेळार थळावे आमदार प्रवीण आर्लेकर हांचे सयत नव्यान नेमणूक जाल्ल्यो पेडणे नगरपालिकेच्यो नगराध्यक्ष तृप्ती सावळ देसाय तशेंच शालेय विद्यार्थी कार्यावळींत वांटेकार जाले. ह्या वेळार उलोवप करतना सगळ्यांनी एकठांय येवन एक नवो भारत घडोवपाची मोख दवरची आनी ह्या नव्या भारतान अन्याय, भेदभाव आनी अत्याचार करनासतना सगळ्यांक समान सुविधा आनी संदी मेळपा खातीर यत्न जावचे अशें आवाहन मंत्री हळर्णकर हांणी केलें. संविधान आमकां फक्त अधिकारूच न्हय तर कर्तव्याची जाणीव करता. संविधानाची खरी अंमलबजावणी तेन्ना जाता जेन्ना नागरिकांनी आपली जबाबदार जाता, कायद्याचो आदर करता आनी समाजाक समतोल जपले जाता. आमी प्रत्येक संविधान जपले तरूच लोकशाही टिकतली. आयज प्रजासत्ताक दिन नवो भारत घडोवपाची शपथ घेवया. असो भारतात जंय अन्याय, भेदभाव, अत्याचार आसचोनाच, जंय आमी प्रत्येक नागरिकाक समान सुविधा अशी संधी मेळटली. पर्येचे आमदार देविया राणे हांणी आज प्रजासत्ताक दिसा निमतान सत्तरी तालुक्यांतल्या नानूस किल्ल्याचेर आयोजीत कार्यावळींत वांटो घेतलो. आयच्याच दिसा 1852 वर्सा पुर्तुगीज राजवटी आड मोठे बंड करून थळाव्यांनी हो किल्लो काबीज केल्लो. ह्या वेळार उलोवप करतना आज देशांत प्रजासत्ताक दीस मनयतात, पूण गोंयांत दिपाजी राणे सारकेल्या म्हान सुटके झुजाऱ्यांनी केल्लें बलिदान आनी धाडस याद करप भोव गरजेचें आनी नानूस किल्ल्या सारक्या इतिहासीक थळांचें संवर्धन करप आनी फुडारान पिळग्यान पिळगी ताचें महत्व सांगून दिवप गरजेचें अशें आमदार देविया राणे हांणी ह्या वेळार नमूद केलें. आमी परत म्हणटा की आमी हें विसरपाक जायना, हे भुरग्यांकय कळपाक जाय. म्हणून अत्यंत गरज आसा की ज्या स्थळार आमी हांगा आज उबी आसा, this has to be developed because this has historic significance and this needs to be preserved and this needs to be restored and this needs to be beautified. आणि ह्यो जागो आमी कशा भशेन आमची मागणी सरकारा कडेन आता हे 4थें वर्स हांव हांगा ह्या आमदार जावन हांगा पावता प्रत्येक वर्सा आणि आमची मागणी आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन गेल्या, आमच्या आर्किओलॉजी मिनिस्टरा कडेन गेल्या, PWD मिनिस्टरा कडेन गेल्या आणि म्हाका खात्री आसा की आमचे माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतजी, आमचे आर्किओलॉजी मिनिस्टर जाता तितले बेगीन ह्या फोर्टाक पयलीं म्हणटा ते हेरिटेज सायट, प्रिजर्व सायट म्हणून हांगा ताका मान दितले आणि दे विल डिक्लेअर इट एज अ हेरिटेज सायट म्हणून.
पणजी दूरदर्शनाच्या कार्यालयांत लेगीत दूरदर्शन तशेंच आकाशवाणीच्या कर्मचाऱ्यांनी एकठांय येवन देशाचो बावटो हुबयलो. आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाचे उपमहासंचालक संदीप श्रीवास्तव हांच्या हस्तुकी ही कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली. लागू हुआ था। संविधान भारत के नागरिकों को उनके अधिकार देने और उनके दैनिक जीवन में उस अधिकार के उपयोग करने के लिए हर साल ये गणतंत्र दिवस हम मनाते हैं और हम उम्मीद करते हैं कि हम अपने अधिकारों को अपने दैनिक जीवन में उसका ध्यान रखते हुए देश के लिए और गोवा राज्य के लिए हम सभी जितना ज़्यादा हम भारत की सेवा कर सके उतना ज़्यादा हम सभी के लिए अच्छा है। और आकाशवाणी और दूरदर्शन परिवार की तरफ से हम सभी भारतवासियों को, सभी गोवा वासियों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं देते हैं। आज 77 साल हो गए। देश के हिसाब से देखा जाए, एक देश की तरफ से देखा जाए तो 77 साल का पीरियड बहुत छोटा होता है, लेकिन जैसे व्यक्ति को संघर्ष करना पड़ता है वैसे ही देश को भी संघर्ष करना पड़ता है। तो इस संघर्ष के बाद 77 गणतंत्र दिवस के संघर्ष के बाद देश जिस गति से, रफ्तार से प्रगति कर रहा है तो उसमें सहयोग देना हमारा भी कर्तव्य बनता है। तो हम वी आर केयर टेकर ऑन दिस अर्थ, मतलब हम अर्थ पे केयर टेकर है, तो वैसे ही हम देश में भी हम एज ए केयर टेकर मतलब हम मालिक नहीं है, कोशिश करने से भी हम मालिक नहीं बन पाएंगे। तो एज ए केयर टेकर हमको मेहनत करना चाहिए, देश को आगे बढ़ाना चाहिए। फिर से एक बार सबको शुभकामनाएं। खबरापत्रांत घेऊया आनीक एक ल्हानसो विसव. लेकिन हालात कुछ ऐसे बने कि हम दोनों को एक दूसरे से अलग होना पड़ा। बीती बातों को भूल जाइए सेठ जी। चुपचाप अपने बॉस जेडी का नाम बता दे जिसने गोडाउन में आग लगवाई थी। कौन सा जेडी, कैसा जेडी? ना किसी जेडी को नहीं जानता यार। अब हमारा कोई कांटेक्ट नहीं रहा, कुछ भी नहीं है, वी आर जस्ट फ्रेंड्स। देवांचल की प्रेम कथा सोमवार से शुक्रवार रात 9 बजे, पुनः प्रसारण सुबह 11:30 बजे डीडी नेशनल पर। বৃন্দাবনে ফুটি গেলা নানা জাতি কি ফুল গো মধুলোভে কত ভোমরা কুল। पंचपरगनिया भाषा के गायक और गीतकार ठाकुरदास क्वेरी अपने लोक संगीत को जिंदा रखने के लिए यहाँ ऐसे ही रियाज करते हैं और साथ ही शागिर्दों को भी संगीत की तालीम देते हैं। झारखंड के इस गांव की एक ही पहचान है, संगीत। भारत की कहानियों का और गांव की कहानियों का आज तक का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट ला रहा हूं, गांव से विद नीलेश मिश्रा, सिर्फ दूरदर्शन पर। सोमवार से शुक्रवार शाम 6 बजे डीडी नेशनल पर। विसवा उपरांत येवकार पळया मुखावेल्यो खबरो. युनिटी मॉलाच्या वादांत हस्तक्षेप करतना शार उदरगत मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांताक्रूजचे पाद्री फादर रिचर्ड पिनेरो हांचे वांगडा चर्चा केले उपरांत बोंडवळ तळ्या लागीं 150 मीटर अंतरा मेरेन कसलेच तरेचें बांदकाम जावचें ना अशें उतर दिलां. एक्स माध्यमाचेर घाल्ल्या संदेशांत प्रादेशीक आराखडो 2021 अंतर्गत तळ्या लागसल्ल्या कांय वाठारांनी काँग्रेस सरकारान उदरगती खातीर परवानगी दिली, पूण पाद्री पिनेरो आनी थळाव्यांच्यो भावना लक्षांत घेवन ह्या वाठारांत कसलेच तरेच्या बांदकामाक वा वसणुके खातीर परवानगी दिवचे ना अशें तांणी आपल्या संदेशांत म्हळां. बांबोळेच्या श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमांत आयोजीत भारताच्या आंतरराष्ट्रीय आयुर्वेद आनी भलायकी संमेलनाचो काल समारोप जालो. कार्यावळीत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे सयत केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक, खासदार सदानंद शेट तानावडे तशेंच हेर मानेस्त वांटेकार जाले. कार्यावळीत उलोवप करतना आयज कालच्या गडबडीच्या जिणेंत पुराय संवसार आयुर्वेदा कडेन आशेन पळयता. आदल्या काळाची वैजकी पद्दत आसून लेगीत ताचें म्हत्व समजून घेवन संवसारभरांतले लोक आयुर्वेदाक आपणावंक पळयतात अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें.
गोवा में किस तरह से कर सकते हैं और गोवा के लोगों के लिए हम क्या क्या दे सकते हैं। मैं फर्स्ट फ्रॉम द इनॉग्रेशन डे टू अग्निहोत्रा देन टू द इंटीग्रेटेड सेशन विच हैड हैपन एट द नोवाटेल, मुझे लगता है ढेर सारे डॉक्टर्स तो वहाँ पे नहीं थे, गिने चुने डॉक्टर्स जो पूरे देश भर से में यहाँ आए थे, आयुर्वेदा और इंटीग्रेशन की जो बात कर रहे थे, खास करके सेक्रेटरी ऑफ द आयुष कोटेचा सर यहाँ आके गए और जो उन्होंने इंटीग्रेशन के बारे में बात किया, पूरे देश भर में जो आयुर्वेदा और इंटीग्रेशन में जो प्रैक्टिसेस चल रही है वो जो डिस्कस किया, मुझे लगता है देयर इज एन ब्राइट फ्यूचर फॉर द आयुर्वेदा डॉक्टर। उन्होंने सिर्फ ये मैसेज आगे लेके जाना बहुत ही जरूरी है। डेफिनेटली इन आगे आने वाले दिनों में यानी इंटीग्रेशन के तत्व पर हमने खास करके इट इज एन वेलनेस ट्रीटमेंट नॉट ओनली, तो मानस रोग में हम बहुत ही अच्छी तरह से एंड मेंटल डिसऑर्डर्स में हम ट्रीटमेंट कर सकते हैं। दे आर ऑलरेडी बिलीव बाय द सो मेनी कॉलेजेस, सो मेनी हॉस्पिटल्स, द मेंटल इलनेस में कोई अच्छी ट्रीटमेंट दे सकते हैं, तो आयुर्वेदा बहुत ही अच्छी ट्रीटमेंट मुझे लगता है दे सकते हैं। इसीलिए हम सब ने ये प्रॅक्टिस करना जरुरी है। आता पळोवया आयचे तापमान। पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 33°C आणि उण्यांत उणें तापमान 20.2°C इतलें नोंद जाला। आनी आता खबरो सोंपोवचे आदी परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। आज 77व्या प्रजासत्ताक दिसा निमतान कर्तव्य पथाचेर आयोजित राष्ट्रीय कार्यावळीचे फुडारपण राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी केलें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी राष्ट्रीय युद्ध यादिस्तिकाचेर ओपली आर्गां। गोयचे राज्यपाल पुसपती अशोक गजपती राजू हांणी बांबोळे जाल्ल्या कार्यावळीत बावटो हुबोवन संचलनाची केली पळोवणी। देशाची उदरगत करतना समावेशक आनी शाश्वत उदरगतीचेर भर दिवपाचें केलें आवाहन। केंद्र सरकारान प्रजासत्ताक दिसाच्या पूर्वसंध्येर जाहीर केले पद्म पुरस्कार जैतिवंतांची नावां। मूळ गोंयकार डॉक्टर अरविंदा फर्नांडीस हांकां पद्मश्री पुरस्कार जालो जाहीर। बोंडवळ तळ्या लागीं 150 मीटर अंतरामेरेन कसलेच तरेचें बांदकाम वा वसणुके खातीर परवानगी मेळची ना। शार उदरगत मंत्री विश्वजीत राणे हांणी युनिटी मॉल प्रकरणात हस्तक्षेप करून केली घोशणा। आनी 77व्या प्रजासत्ताक दिसा निमतान दूरदर्शन तशेंच आकाशवाणीच्या कर्मचाऱ्यांनी एकठांय येवन आयोजीत केली कार्यावळ। उपमहासंचालक संदीप श्रीवास्तव हांणी कार्यालयांत हुबयलो बावटो। पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजीक संकेतथळार लेगीत पळोवंक शकतात। ते खातीर आमचे एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाक भेट दियात। तशेंच DD चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 उपलब्ध आसा। प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवें OTT ॲप वेव्स सुरू केला। ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळीचो आनंद रसीक घेवंक शकतात। हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्स ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरण्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो। इतल्यान हें खबरापत्र हांगाच सोंपता। परत मेळया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत। नमस्कार।